Honorable Speaker. Anthem. Yes, sir. अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उत्कल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तब शुभ आशिष मांगे गावे तब जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. Speaker sir, under Rule 49(2), the Rule of Procedure and Conduct of the Business of Goa Legislative Assembly, I may permitted to postpone the reply of unstarred LAQ number 2C for the next assembly session. Unstarred. Sorry, एक minute. No, it is starred. Sorry. खंयची असेंब्ली उरल्या आनी स्पीकर सर 2C आज तुम्ही मोपा एअरपोर्टाचेर मेन विषय आशिल्लो. Speaker sir, under the Rule 49(2), the Rule of Procedure and Conduct of the Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to postpone the reply of the unstarred LAQ number 67 to the next assembly session. 49(2) of Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, postponed starred LAQ 3C and postponed unstarred LAQ 42 be postponed to the next session. म्हाका रिप्लाय रॉंग रिप्लाय दिला. राव, एक मिनिट. वेदर करेक्शन करता काय कितें हेल्थ मिनिस्टर. खंयची ती? खंयचो क्वेश्चन? स्पीकर सर म्हाका हे स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 7 ही पूण म्हाका रिप्लाय दिला रॉंग रिप्लाय दिला. Seven A. वेदर तो करेक्शन करता काय कितें रिगार्डिंग सिटी स्कॅन एंड सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पोंडा त्याने प्रपोजल आशिल्लें पूण आतां त्याला सांगला ताणें प्रपोजल ना म्हणून पयलो रिप्लाय दिला येस आपूण नक्षत्र घेता म्हणून आनी एक कंपनीन तांकां दिवची केल्लें आसा म्हाका तो हेल्थ ऑफिसरान ताणें सांगलां एक लार्ज एंड टोब्रो काय खंयची तरी कंपनी ते दिता म्हणून तें हांव नकळो कितें जालें तें फुडें पूण तेणें रिप्लाय रॉंग दिला. रिप्लाय करेक्शन रिप्लाय करेक्ट. हे क्वेश्चन पडे हा ते लास्ट असेंब्लीसान 2-3 असेंब्ली जाली पोस्टपोन जायत आहा. आय टेल यू वाय आय एम रेजिंग दीट इशू. हितू आमी इतली हे आहा इतली कुमदादींत इतली इशू आहाय आनी इतली स्कॅम आहाय म्हणून आमी काडीत आहा इशू. हो इशूआंत एक इशू आमी काडलो वेन रोहन वॉज द मिनिस्टर तेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आहा तेन्ना तो आतां हें जाला. इट इज अ कन्फर्म केस वेर आख्खी प्रॉपर्टी कुमदादीची नाव प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स ट्रान्सलेट रॉंग कोन म्हणजे ट्रान्सलेशन केलां इंग्लिशीन पोर्चुगीज ट्रान्सलेशन इंग्लिशीन केलां तें सर्टिफाय केलां डॉक्युमेंट दाखयलां आनी प्रॉपर्टी ट्रान्सफर केल्या. असली केसीन पासून नाव रेव्हेन्यू मिनिस्टर हांव फॉलोअप करीता फ्रॉम लास्ट 2013 सावन हांव फॉलोअप करीत आहा. असली केसीस कितल्यांनी आहाय. There are so many such type of cases that are going on there. I want an inquiry, at least आता postpone करीत आहे तुम्ही क्वेश्चन आणि हे इशू इट इज गोइंग अंडर द पिलो कोणागे इंटरेस्ट आहे तू इंटरेस्ट ना जाल्यार वाय दे आर नॉट आन्सरिंग दिस टाइप ऑफ इश्यूज एअरपोर्ट इशू आहे ते इज समथिंग व्हेरी बिग इट्स नॉट समथिंग व्हेरी स्मॉल. दिस एरिया इज 20,000 स्क्वेअर मिटर्स इन सेरुला. 20,000 पयस जाल कितें तो 50 कोटी जाल्यो. 34 ते 34,000. 34,000 2 सर्वे नंबर्स 2 सर्वे नंबर आहे ते टोटल 34,000. रेट जालो तो 50-60 ऑलमोस्ट 100 करोड एश कोन जो तो प्रॉपर्टी आमी वी आर टॉकिंग ऑफ प्रोटेक्टिंग आवर राइट्स. वी आर टॉकिंग युअर गव्हर्मेंट इज टॉकिंग ऑफ प्रोटेक्टिंग ऑफ राइट्स आणि लँड आणि हे खूंय गेलां वेर खूंय पावलें
So will you constitute an inquiry with the full charge of a retired judge? See, It member, has to be minimum reply. Reply to Postpone question, valid what question, Reginald has said. We can take up tomorrow. Speaker, sir. one thing, hello, just 1 minute. Still, the question has not started. You are just, you are standing up and talking about. Just, I am calling out a question. No. Speaker, sir. Mazo 2C star LAQ postponed. Total ही लास्ट असेंब्ली सेशन समजतात आमकां 15 अनस्टार आणि 3 स्टार दिल्ले आसा 18 क्वेश्चनान आज म्हाका तुम्ही नो क्वेश्चन पोस्टपोन केल्या 2C स्टार क्वेश्चन सीएम पोस्टपोन केलो ऑन मोपा एअरपोर्ट अनस्टार LAQ 42 ऑन कोमुनिदाद लँड स्कॅम पोस्टपोन केला इन एडिशन टू रेजिनाल्डो स्टार क्वेश्चन अनस्टार क्वेश्चन 67 ऑन मोपा एअरपोर्ट प्रोजेक्ट तुम्ही परत पोस्टपोन केला अनस्टार क्वेश्चन 77 ऑन हेल्थ मॅनेजमेंट सर्विसेस तुम्ही पोस्टपोन केला अनस्टार क्वेश्चन 96 ऑन स्टॅटिस्टिकल कोविड डेटा तुम्ही पोस्टपोन केला अनस्टार LAQ नंबर 102 इन परचेसेस इन पब्लिक हेल्थ सेक्टर विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट तुम्ही पोस्टपोन केला अनस्टार LAQ 74 तुम्ही जे ZP खातीर कितें कामां आसा सांगली तुम्ही ते एनेक्शरूच लावना Speaker sir. ऑल एनेक्शर्स आर मिसिंग स्पीकर सर लेट मी कंप्लीट Unstar 72, all annexures are missing. It's an incomplete reply. Unstar 74, annexure N is missing. Unstar LAQ 73, land schemes in the state. So reply incomplete. To a 2 दिसाचे session, he reply, you fix responsibilities on the officers and the minister concerned. हे किती पकडा चालले स्पीकर सर Speaker sir, under rule 49C, आम्ही सांगला की व्हॉल्युमिनस जर असत ताणे सांगला तो क्वेश्चन नंबर 2C 5,000 पेजीचो क्वेश्चन 5,000 पेजी त्याचे आन्सर जातले 5,000 इतक्या कमी पिरियडात तितूंतल्यान sir. वचप व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लें सेम थिंग विथ तो हेजो क्वेश्चन सांगता इट इज अ व्हॉल्युमिनस त्या खातीर पोस्टपोन केला प्रत्येक क्वेश्चन विथ इन शॉर्ट स्पॅन इट इज पॉसिबल नाशिल्लें Speaker sir, where does it show in 49 and how does he know it is voluminous? Speaker sir, I will challenge if this is voluminous. स्टार्ट LAQ नंबर 3A हाजेर म्हाका म्हजो क्वेश्चन आशिल्लो ऑन कोविड डेथ्स इन गोवा ताचो रिप्लाय आतां पर्यंत ना आनी यू आर नॉट इवन पोस्टपोन इट एक म्हाका One thing. स्पीकर सर Regarding, see, honorable opposition leader, Health Minister Vishal has given the letter that he is unwell and he is not going to attend the session. So he requested to Let the chief postpone the minister question. answer. If health minister is not there, government is chief minister. Let him answer. स्पीकर सर यू आर नॉट रिप्लायड गिवन मी एनीथिंग टिल टुडे रिप्लाय दिवना 2 दिसाची सेशन मागयला तरी तुम्ही रिप्लाय दिना यू आर नॉट इवन पोस्टपोन आता सीएम सांगता व्हॉल्युमनस सीएमाक कशें कळ्ळें व्हॉल्युमनस म्हणून Should you order ruling of me? वी वॉन्ट दिस रिप्लाय Can I give the ruling? आमकां रिप्लाय जाय Can I give the ruling? आमकां रिप्लाय दी स्पीकर सर असेंब्ली कित्याक मागयता असेंब्ली See, the concerned minister has requested to postpone the question. I am not talking about one health department. I am talking about revenue department. I am talking about I am MOPA, giving the civil ruling. aviation. I am giving the ruling. किती Are ruling you speaker to hear? sir? I am giving the ruling. किती ruling? Yeah. Ruling किती? See, I agree. Just I am reading the letter of the Honorable Health Minister. That he is Letter meter काय unwell. नाका? Action सांग. That's why. Because sir, you fix I know it. responsibilities. I know it. तुका power असा to fix responsibilities. See, I am giving the ruling. Are you ready to hear it? My ruling. Fix the responsibilities because the last session That's why I am giving the ruling. तू सांगता health minister बरो ना मानता CM आक reply दिवनी That's why I am giving the ruling. I am giving the ruling? ruling for that. सांग ruling किती ते? Yes. It is inherent and inalienable right of a member of this House to seek and elicit information from the government in order to discharge his duties as enjoined by the Constitution. When a minister seeks postponement under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business on the grounds that it is not possible to collect the information in time as is too detailed, I have to allow it. Therefore, I request the members should not ask questions that are too detailed
because it has not to be collected and given within the time limit. Also, minister should verify on the accuracy of the information tabled, because ultimately the minister is held responsible personally for the reply submitted. सर काय कोणा तू किती When the सांगता ते? minister postpones the reply to a question सांगता ते काहीच without कळेना. any reason, I cannot accept it. It is a member's right to seek information. Though I cannot compel the minister to reply to the questions, I may advise the members to rely on the other remedies unable to address the issue. The minister, if he does not wish to reply or withhold the information in public interest, he should rely on Rule 49(3) Should resign. of the Correct. He Rules should of resign. Procedure and state the same. Should If the resign, government Malala. withholds the information on ground Should of resign, public interest, Malala. the chair must accept the position. Postponement of replies to a question without any reason is not acceptable, and the minister may note the same. Because सर तुम्ही आता म्हणला if he is not available he should resign म्हणून. I have not said resign. किती म्हणला? No, I have not said मला resign. काहीच कोणा की तुम्ही किती सांगला What ते? did he? I agree. See, under 309, 49 टू किती सांगता स्पीकर सर? under 309, you cannot challenge the decision दशा of the केल्या speaker. दशा डेमोक्रेसीची केल्या दशा या मुख्यमंत्र्यान. How's the agenda up to 12:30? Shame. स्पीकर सर 17 जून 2021 कन्व्हेन्स डीड करता असताना रजिस्टर स्टॅम्प ड्युटी 1.5% to 3% केल्ली आसा. जे एरियांनी बिल्डिंगी ऑलरेडी आसा, ज्या लोकांनी ऑलरेडी फ्लॅट घेतले, ज्या लोकांनी ऑलरेडी लोन घेतले, दॅट टायम दीस वॉज ऑलरेडी अ पार्ट ऑफ दॅट 1.5% इन्क्लूड करून. आज एक सादो 2 bedroom फ्लॅट घेतलो जाल्यार जवळ जवळ ईच फ्लॅटाक 1 लाख रुपया विल बी द डिफरन्स ऑफ पेमेंट फॉर समथींग विच इज नॉट देअर फॉल्ट स्पीकर सर. सो म्हजो मुख्यमंत्र्या कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की ज्या लोकांनी फ्लॅट घेतले आनी फ्लॅट घेता आसतना 1.5% पे केले, पूण कन्व्हेन्स डीड अजून पर्यंत रेजिस्टर जावना, तांकां 1.5%चेर कन्सिडर करचे, नॉट टू चार्ज दॅम एनदर 1.5%. कित्याक आज कितें जाला, चडशे तुज्या रेजिस्टर ऑफिसांनी ह्यो फायली अडकल्या कित्याक दे आर आस्किंग फॉर एनदर 1.5%. इट इज नॉट पॉसिबल फॉर दीस रेजिडेंट्स टुडे टू पे द डिफरन्स. प्रॉस्पेक्टिवली जे येतात स्पीकर सर, नवे एग्रीमेंट जे सायन जातात, तुमी 3% करूंक सोदतात ते करात, पूण हे 1.5% डिसिजन मातशें तुमी चिंतून आतां दियात, सो दॅट सेविंग इज देअर फॉर द कॉमन मॅन. कित्याक पॅन्डेमिकाच्या वेळार लोक जाम जाले, लोन पे करपाक जायना. आतां कन्व्हेन्स करून हावजींग सोसायटी जायना जाल्यार सोसायटी जाम जाता इन टर्म्स ऑफ मेंटेनन्स. हो एक समज तुमी रुलींग दिलें स्पीकर सर गव्हर्मेंटान, जाल्यार देल बी अ रिलीफ टू लॉट ऑफ पीपल इन द state who are basically today not able to have the conveyance deed nor forms housing societies, which otherwise will lead into a mess. झिरो आवर पेन्शन आज केल्लें स्पीकर सर. बेसिकली झिरो आवर मेन्शनाचेच आमचे कलिगान रोहन बाबान सांगला की रेजिडेंट्स ऑफ मोस्ट हावजींग सोसायटीज मीन्स ते ऑलरेडी रावपाक लागले लोक ते, पूण तेंचे बिल्डरान जे कन्व्हेन्स डीड म्हणटा पळय ते करपाक जाय आसले एज वेन सी स्पीकर सर. दोन गोश्टी जाता. कन्व्हेन्स डीड इज ट्रान्सफरींग द रायट्स ऑफ लँड एंड द बिल्डींग इन टू द सोसायटी. वर्सां स्पीकर सर हे गोश्टी जायना. आय डोंट से दॅट वॉट रोहन बाब सांगता ते सारकें न्ही, पूण वॉट इज द रिजन? दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड स्टेईंग एंड बिल्डर्स आर नॉट डुईंग द कन्व्हेन्स डीड. आनी म्हाजे कडेन रिकॉर्ड आसा स्पीकर सर दॅट मेकींग एग्रीमेंट फॉर सेल करता आनी थोडे तेच कन्व्हेन्स डीड करपाक जाय म्हण तांकां फोर्स करता की सेल डीड कर म्हण, सोसायटी करनासतना सेल डीड कर म्हण, कन्व्हेन्स डीड करपाक नाका म्हण. आज जो इशू रोहन बाबान म्हटला की यू मेक इट प्रॉस्पेक्टीव एंड दोज हू हॅव मेड इट 1.5% पयलीं बिल्डरा कडेन पयशे दिल्या स्पीकर, गव्हर्मेंटा कडेन पयशे दिवना, हे बिल्डरा कडेन पयशे दिल्या. And builders have never done this convenience deed, Speaker sir. But what he is saying about a COVID pandemic, Speaker sir, this is now. But there are cases which have come to our department that the convenience deeds, आमचे complain ila, where convenience deeds have not been done for years time, Speaker sir. Ata we will examine this, Speaker sir, but what is the issue? But the issue is not about 1.5%. The issue is that convenience deed is not done by the builders. They somehow remove the convenience deed mechanism and तांकां maintenance society करपाक लायता. Due to this, it is better कि सर सोसायटी एक्टा अंडर they get a benefit of 1.5%.
So everybody wants to, every builder tries to show that you will save so much money. But ultimately, the builders, when some of them are good, genuine builders are there, they are immediately doing it. Some of the builders are not doing a conveyance deed, resulting in neither the building being maintained, because there is no society in place, whether it is maintenance society or whether it is a society of the entire conveyance, including the mechanism of transfer of mechanism. Speaker, sir, there is nothing wrong what is put, but I think that we will examine it. But the issue is already CM is on record, and we have discussed this issue because there are representations which have come to the system, and the system is examining this. But how long do you continue? I can show cases where the builders have sold a flat. The people are staying in the flat for last 8-10 years, and still conveyance deed is not done. I can show our colleague. So how long do you continue like this, Speaker, sir? And by doing this, Speaker, sir, the mechanism is like this, that neither the people who are owning the flats have got rights, proper rights, because the builders have not done a conveyance deed. And if suppose tomorrow something happens to the building and it collapses for whatever reason, whatever happens, God forbid nothing happens, but if it happens, the people who have bought by paying lakhs of rupees, म्हणजे आता जर आम्ही 3% म्हणता 10 लाखाचे 3% कितले जाता रोहन बाब 10 लाखाचे 3% एक्झाम्पल 30,000 रुपया जाता 30,000 रुपया 15,000 रुपया भरल्या 15,000 भरपाक जाय पूण 10 लाख रुपया दिल्ले 9.5 लाख 9 लाख 70,000 रुपया दिल्ले आसा पळय लोकांनी ते बिल्डराक तेजेर आमी कोण उलयना. So I think, Speaker, sir, I don't say that what Rohan Bab Sangta is sarkeni. We have already, Honorable CM is on, we have discussed, we are taking up the issue. But to prospective, we will wait for the builders to do the conveyance deeds for the next 20 years, Speaker, sir. I think that is the main mechanism, is because the builders take the money from the people. They do not do the conveyance deed. Now we have to find a mechanism where compulsory, when the people go into the system, that conveyance deed has to be done. And the people get their rights, Speaker, sir. Ek goshticher, Honorable CM, we are discussing, we'll find a solution. But Rohan Baba I fakt sangu sotta, it is not because it was done for the very purpose that there are so many other people who have made representations. And one-sided sale deed atale, Speaker, sir. एक-sided sale deed ataka Rohan Baba khabar astale ki Honorable colleague ki Speaker, sir, एक-sided sale deed. Paper घालतले, Speaker, sir, builder atalo. आणि त्यांच्याकडे पेपर ज्यांना फ्लॅट घेताले त्यांच्याकडे पॉवर ऑफ अटर्नी घेताले आणि दोगांय सेल डीड नासतना दोगांयची कन्सेंट नासतना एक सायडीन सेल डीड करून मेकळे जाताले, स्पीकर सर. आणि मागीर लोक येताले की म्हजे सेल डीड कशें केले म्हण झगडपा येताले, स्पीकर सर. ती एक गोष्ट आमी बंद केल्ली आसा, स्पीकर सर, एक सायडीन सेल डीड. इन द लॉ इट वॉज ऑल दीस इयर्स वॉज हॅपनिंग वन सायडीड सेल डीड, स्पीकर सर. सो एक गोष्टी, स्पीकर सर, वी आर एक्झामिनिंग द एंटायर इशू. We will what आमचो honorable colleague सांगला पळय, it is we are understanding there must be genuine people who are affected because of ungenuine people. But we have got voluminous papers where 1.5% घेऊन 10 वर्सां 15 वर्सां 18 वर्सां conveyance deed अजूनही करू ना. So I am just bringing it to the notice of the House. Honorable CM and we are discussing the issue. We will see a mechanism of genuine people. Will give you some time on mechanism of getting it done. Speaker, sir, Magesta Minister already understood the matter. Issue is very clear. कोण सारकें ना तांकां हांव हेल्प करून सांगना. एंड ऑफ द डे कंज्युमर इज द वन हू इज अफेक्टेड. तुमी कट ऑफ डेट घेयात आनी नॉर्मली जेन्ना 1.5 कन्वेन्स कॅरी जाता, normally the builder waits for the occupancy of all the flats and then pays it, because till that time the interest of that money collected is used for maintenance. I will not get into those smaller integrities. My only request is जाता इतल्या बेगीन examine करा आणि societies तयार करून बेगीन घालात जाग्यार. Speaker, sir, I'll just clarify. I am on record, Speaker, sir, that this issue has been discussed with Honorable CM. There are genuine people who have already done it. But I can bring cases to you, Speaker, sir. 15 वर्सां occupancy लागना घराची, बिल्डिंग डिटोरेट जातले, Speaker, sir. 15 वर्सां 10 वर्सां कन्वेन्स डेट करना आसतना बिल्डरान दवरला, Speaker, sir. So we will find a solution, in-between solution. Okay. With your permission, आमी हिंगा सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, आमी एड्रेस करता एकामेकाक ऑनरेबल म्हूण. Even with your ruling, you had stopped using that word Bob Matta. Now, Honorable, well-educated Mr. Vijay said to Kasta's chief minister, this word I don't think is appropriate.
to be. No, a minute. Let me. कोणाची कास्ट वयर काढला अरे बाबा मासा राव रे. कास्ताचो चीफ मिनिस्टर तू First, तू होरे कास्ताचो चीफ मिनिस्टर जाल्यार this I don't. Yes, for me, I feel that it should not be. It should be expunged. If it is unparliamentary word, it may be deleted. अनपार्लमेंटरी खंयचे भाशेन अनपार्लमेंटरी जाता Let them study. खरे कास्ताचो चीफ मिनिस्टर म्हळ्यार अनपार्लमेंटरी जाले Let them To study. address as honorable chief minister. फोटीच्या कास्ताचो Address honorable chief minister. फोटीच्या You are कास्ताचो addressing everybody. म्हाका समजत नाही कोंकणी कसली ती तुझी कास्ट म्हळ्यार वायट जायना कास्ट म्हणटा ती तुजी कास्ट काडून चीफ मिनिस्टर म्हणून आसता खरे कास्ताचो म्हळ्यार कितें रे कोंकणी उलयतात आमी ही आमची आवय भास ही समजूंक जाय रवी नाईक. हो म्हणून गोंयकार Zero hour. सरकार जाय सावंतवाडी कोता येना Call the attention of the PWD minister to following the fears and insight in the minds of कोंकणी उलयला मरे हांव Call to attention of the Minister of PWD following the fear and anxiety in the minds of the people of Ponda due to the pathetic condition of the roads and in Ponda constituency due to digging and damage caused by the laying pipelines by the Sewerage and Infrastructure Development Corporation, Goa Limited, Goa Natural Gas Private Limited. During the last 7 years, the particular cause improper planning and the Goa roads dig up the entire Ponda Koti Kandepar Panchayat. The work restoration and resurfacing roads are still pending. The action the government intend to take this matter. Speaker sir, सगळे फोंडे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी रस्ते सगळे गेल्ले आसात आनी हे रस्ते 2018 आमकां सांगले 25 कोटी दिता 25 कोटी मोडटा 27 कोटी एकट्या म्हणले पयलूची मिनिस्टर 27 कोटी म्हणले दुसरे मागीर PWD मिनिस्टर म्हणले 25 कोटी पूण ते 18 जे जाल्ले ते आयज पर्यंत ते कांय जावना 18 कोटी 25 कोटी खंय गेले 27 कोटी खंय गेले पूण आमचे रस्ते जावना हें जे आसा सरकारान लक्षांत दिता हे रस्त्या बेगिना बेगीन तरी करचे आतां आमचे सगळे खड्डे पडल्या रस्त्यांक लोक स्कुटरी बायलो आमकां काय सांगता तुमकां नो तुका हे पावसकारां काय सांगना ती पयलूची PWD मिनिस्टर काय सांगना कित्याक आसा मेळटा म्हणटकीर ती आनी कोण काय सांगना आतां लोकांक भेणां हें जाता कोण पडटा स्कुटरी येता भुरग्यांक घेवन स्कुलाक वयता म्हणून मातशी ती बेगिना बेगीन तें हांव जाणा तुमी टेंडर केल्लें आसा तें मातशें बेगीन करपा लावचें थँक्यू स्पीकर सर PWD मिनिस्टर ना आमचो हावजान ताजो आज बर्थडे आसा बट तुमी सांगला ते तेजे वर्क ऑर्डरी ज्यो आसा पळय न्ही जाता तितके बेगिनात बेगीन तेजे वर्क ऑर्डर इश्यू करपाक लायता मीनवायल खड्डे आनी हे ते सगळे जे आसा पळय न्ही हे काम करपाक सुरवात केला येस सर Remember Anthony Fernandez. Sir, I'd like to mention 0 hour. Fear and anxiety in the minds of the kiosk owner having kiosks near Goa Medical College, and whose kiosks are demolished and removed in the month of July. Government assured to rehabilitate, but till date no action has been taken for rehabilitation. These kiosks were the only source of earning bread and butter to these people. Requires government to take necessary steps to rehabilitate the kiosks on priority in view of to reduce the suffering of kiosks overdue to financial problem. Speaker sir, 1 तारीख जुलयाची हे वयले गाडे मोडले आनी आमकां सांगून कॉन्फिडन्सान घेयन आसतना म्हाका आनी सिल्वेरीक येयले सकाळचे 5 येयले बुलडोजिंग केले उडयले बरें आहा थिंगा सगळें मॅच जाल्लें पार्किंग जायन आसलें तें मानून घेता हांव तेज्या फाटल्यान हांवें एक प्लॅन ड्रॉ केलो आनी म्हाज्या हातीन करून दिलो हांवें प्लॅन ड्रॉ करून काडलो आनी ऑथॉरिटी कडेन दिलो मागीर PCन आमकां आपोवन येयले एज पर द डायरेक्शन ऑफ द चीफ मिनिस्टर थिंगा येल्या नंतर तेणी प्रोफेशनली एक ड्रॉइंग केलो विथ स्लोप टॉयलेट्स गार्बेज बिन्स एवरीथींग सगळें करून हो प्लॅन रेडी जाता म्हणसर हेजो हायकोर्टाची ते दीन दयाल मोडले म्हणून तेंची ऑर्डर येयली आनी ते ऑर्डरीन एका गाड्या फाटल्यान 1.5 मिटर सोडचो म्हणून तांकां लुगार दिलो आनी आमचो प्लॅन जो केल्लो तो सगळो फेल जालो
आतां आयज तेच्या फाटल्यान हांव फॉलोअप आनी सिल्वेर करीत आहले. फॉलोअप करून PCन चीफ आर्किटेक्टाक सांगून परत ड्रॉईंग केलो. परत ड्रॉईंग केल्या उपरांत हांव फॉलोअप करीत आहा. आमी वचोन वचोन CMाक मेवता, कलेक्टराक मेवता, चीफ सेक्रेटरीक मेवता, पूण आयज पासून कांयच मॅटेरियलायज जायना. सकाळीं फुडें हांव उठोन सकयल देंवता म्हणसर आमच्या घरा कडेन सगळो लोक धरणाक बसला. स्पीकर सर, आयज म्हाका सांगपाक लज दिसता, मिडिया विचारता, तुमी गव्हर्मेंट म्हणटा, तुमी गव्हर्मेंट जावन आयज 3 म्हयने गाडे कित्याक लागून जायना ते ना. स्पीकर सर, म्हाका CMान आयज स्पश्टपणी उतर दिवचें पडटलें, कित्याक आमकां दोगांयक लागता ती त्या गरिबाची आमच्यांनी पळोवपाक जायना. हो सबंद गोंयान आवाज जाल्लो आहो ना. स्पीकर सर, ही आयज तुवें ती ऑथॉरिटी, म्हाजो रिक्वेस्ट, ही ऑथॉरिटीक तुवें आयज आपोवन हाडूंक जाय. हांवें सांगलेलें तेंकां, आय हॅव ऑल्सो गॉट टॅक्निकल नॉलेज, आनी आमी गरिबांतल्यान वयर सरल्या. आयज 3 म्हयने जाले, वडेच म्हयने जाले. 15 तारीख, आयज ते 15 तारीख जावन आयज आमच्या फुड्यान धरणांक भरल्या. लोक म्हणटा सगलो आमच्या रस्त्यार घर आहा, मेन रोडार, लोक तेंच्या बरोबर लोक चोर थांबला. कितें सांगपाचें CM? आयज तुवें आमकां हें स्पश्टपणी हें उतर दिवचें पडटलें तेंकां आपोवन. आयज तूं कितें कॉमेस करता तो PWD रेडीच आहा, पूण हे ऑथॉरिटी आहा ती हांव नको कितें गुंडायता ती. Francis. 0 over न्ही ते, 0 over ते, इट इज 0 over. म्हाकाय पडटा ते उलोवन दी, आमकां दोगांयक लागता ते. 1 सेकंड उलोवन दी. इट्स ए पब्लीक ग्रीव्हन्सीस, इट्स ए पब्लीक ग्रीव्हन्सीस. उलय रे. सिल्वेर उबे रावलो कळो बरलो का. स्पीकर सर आमकां एश्युरन्स जाय. स्पीकर सर, तू उलयला कळ्ळें बस. CM आमकां एश्युरन्स जाय. तुजे फुडें आमी आमचे पंचायत सगळे पंचायत मेंबर येयले, घराकडेन येयले, तुज्या ऑफिसान येयले, पूण तुवें आमकां एश्युरन्स दिलेला. एनी हाव तूं आयज एश्युरन्स दी. स्पीकर सर, बाप आमदार टोनी आनी जालें मरे, आतां हें डिस्कशन जातलें तूं आन्सर कर म्हाका. ना दुसऱ्या ते तेका लागोना. ना. त्याचोय मुनिशन भरलो आयज. ज्याचोय मुनिशन भरलो आमच्या देरान, तेका हक ना उलोवपाक. स्पीकर सर, नो, आय वॉन्ट माय आन्सर. अरे तूं हेचेर कित्याक मध्ये उलयता? नो, तुजोय मनीस भरलो आमच्या देरान. लेट CM आन्सर. नो स्पीकर सर, लेट CM आन्सर. दिस इज माय 0 hour mention. This is my 0 hour. Let CM answer. Speaker sir, CM is I replying. want CM to answer, not him. He should not interfere. This is 0 hour. अशेंच करून पॉलिटिकली कोण पाड घालता. सांताक्रूज उबो रावपाचो आसता तो. स्पीकर सर, उबो रावपाचो हे अशेंच करून थिंगा मेडिकल कडे पाड घालता आनी पॉलिटिकल पार्टी तेंचे गाडे जातेला. स्पीकर सर, एक इश्यू असा स्पीकर की सर, जे मनशान केल्या लेट सीएम आन्सर टू मी. ओरिजिनल भूमिपुत्र डुप्लिकेट भूमिपुत्र न्ही. कळटा आणि आता. मुख्यमंत्री उलयता आत्मनिर्भर करपाक. स्पीकर सर, आत्मनिर्भर करपाक 3 महिने जाले लोकांक उडयता. काय आयज तो बेकारांक पैसे उडयता. सात आठ कॅन्डिडेट देरान येलो. कसले आत्मनिर्भर आहे? स्पीकर सर, आत्मनिर्भर जर करूंक सोदता भूमिपुत्रांक भायर उडोवप ना. ताका बॉस सांग. बस रे तूं. He has to sit. It is my decision. No, it is my zero. तू बॉस रे विजय. No, no, no. You अरे said तुझा No मनीस cross talking. माहिती आहे रानू. No cross talking. CM will reply. स्पीकर सर, माननीय विरोधी क्वेश्चन पक्षनेते. एक तुम्ही कित्याक कितें खंयच्यानी खंय म्हणून हांव उबो रावला बद्दल झिरो ओवर क्वेश्चन पळया. 0 ओवराचेर ताणें सब्जेक्ट ऑफ इम्पॉर्टंट हे इज रेज ताणें एकल्यान रेज केलो. एकल्यान रेज केलो ताका चीफ मिनिस्टर आन्सर दिवपाचें. दुसरो जर कोणी उलोवपाक लागलो जाल्यार मागीर सगळ्यांक इट इज ओपन फॉर ऑल न्ही. रायट. इट्स एन इम्पॉर्टंट इश्यू. स्पीकर सर, स्पीकर सर, विरोधी पक्ष नेत्यान सांगला त्या प्रमाणे खूप महत्वाचो विषय बापटोनी सिल्वेर हांच्यांनी तो रेज केलो. 37 गाडे एक्चुअली ऑफिशियली कलेक्टराच्या हेज्या प्रमाणे 35 काय 37, हांव मातसो कन्फ्यूज आसा नंबराच्या बाबतीत, बट नॉट मोर दॅन 37, 35 काय 37. बट भितरले 5 गाडे जे आशिल्ले हे दीन दयाळचे तांकां तेन्ना NOC दिल्ली आशिल्ली. जाल्लें कितें, बापटोनीन प्लॅन बीन सगळो रेडी केलो आनी थंयसर सगळ्या गाड्यांक कशें एकोमोडेट करपाचें हाजेर डिस्कशन कलेक्टरा कडेन आनी हांव करतालोय बी. GMC कडेन विश्वासान घेवन ते आमकां करपाक जाय आसलें. मीनवायल 5 गाड्याकार जे दीन दयाळ आशिल्ले ते कोर्टान गेले. कोर्टान वयता आसतना कोर्टान तांकां ऑर्डर केली ते गाडे जे आसा ते गाडे थंय घालचे आनी तेंच्या मदीं 1.5 मिटराचो गॅप दवरचो म्हणून. ते जाल्ल्या कारणान सगळ्या गाड्यांक एकोमोडेट करपाची जागा कमी उरपाक लागली. तरी सुद्दां आमी परत उलोवन सुरवात केला की जे सुरवाती पासून एक्चुअली स्पीकर सर तांचे कडेन कसलीच ऑर्डर ना किंवा ऑफिशियल गाडी अशें ऑर्डर ना. बट गेली कितलीशींच वर्सां गोंयकार आमचे फळां विकता. बट स्पीकर सर, जो कोण जो गोंयकार ओरिजिनली जो गाडो आसा जेचो जो स्वता विकता
तीन चार गाडे जे आसा पळय न्हू हे गाडे घेवन न्ही भितरले 38 टोटल गाडा आनी 16 फ्रूट वेंडर्स फळां विकपी आशिल्ले भितरले 5 गाडे थंयसर एस्टाब्लीश जाले 33 आनी 16 हेंकां थंयसर खंय तरी सेटल करपाचें उरलां बट एकट्याचे तीन चार गाडे जर कोणी दुसऱ्याक भाड्याक दिले आसत जाल्यार ते कन्सिडर जावचे ना पंचायतीक आनी तुमकां दोगांयकूय विश्वासान घेवन हेंकां थंयसर आमी जागो दिवन एकोमोडेट करता बट त्याच्या खातीर GMCकूय बी म्हणजे कशा पद्दतीन दिवपाचो ते कलेक्टर डिसिजन घेतले एक आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम स्पिकर सर आनी एक 8 दीस वचत बट हेजेर डिसिजन जाता स्पीकर सर इट्स एन पॉवर्टी इश्यू हांव मागता तुका तूं आयजूच ऑफिसरांक आपय ते पयस ना थिंगाच पडल्या स्पिकर सर ही फ्रूट वेंडर्स जे बसता हांकां फ्रूट वेंडर्सांक बसोंक आमी दिला हांव तुका सांगलें हें जाता तितके बेगीन डिसिजन घेवन तुमकां दोगांयकूय कन्वे करता ना स्पीकर सर हे जाता एका 10 मिनटांनी जाता स्पिकर सर मिनिस्टर, करता आमी म्हणून ना स्पीकर सर नो Minister, he has given answer. दिस इज रॉंग आन्सर नो Zero hour mentions. We all know in 0 hour you need not even answer. But government is kind enough to answer. But there cannot be cross-talk. There cannot be further discussion. It is wasting the time of the House. Let us observe some decorum at least towards the fag end of this term of the assembly that we are disciplined people. Everybody is shouting as if it is a fish market, Speaker sir. And tumi kide allow karta? Masha bandhan hada hejer. Let House be conducted according to the rules. Kide tori shist asun di ani bore bhashen chalpa jay. Ramkrishna Javadekar, member. भितर गेलो बरे मोबाईल तो भितर गेलो Speaker sir, apprehension in the minds of the people of sports lover on the present condition of the Bhavsaheb Banodkar football ground at Kampal, which was once upon a time a favorite ground for football lovers as well as for young upcoming players, and the intention of the government to develop the said ground at least for local for practicing purpose. स्वाती मातशे भाऊसाहेब बांदोडकरान ज्यो गोष्टी गोंयांत केल्या त्यो आजरामर उरतल्यो अश्यो केल्या धरणां आसूं वॉटर सप्लाय प्लांट आसूं ताजेर आज लोक जगता उदक पिता आनी तशेंच हातूंत स्पोर्ट्स हातूंत केले स्वताचो भाऊसाहेब बांदोडकार ग्रावंड पणजेंत केलो कांपलाचेर आनी ताजे सायडीक आमचो जिमखाना गेलो आमकां याद आसा आमी जेन्ना इश्कोलांत खेळटाले आनी कॉलेजींत तेन्ना आमकां पणजे येवपाक मेळटा ग्रावंडार म्हणून आमी आनंदीत आसताले आनी आज त्या ग्रावंडाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार खंय तरी खटकता आनी होच प्रश्न आनी एकदां विधानसभेंत आयलो आनी तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें एटलिस्ट थंय कित्याय कितें गोश्टी जावच्यो ना म्हणून आनी त्या खातीर हांवें प्रश्न काडला आतां कित्याय कितें गोश्टी म्हणजे कितें पार्कींग थंय चालू आसा त्या नंतर फायर वर्क्स थंय जाता नाका आशिल्ले मोठे मोठे सायडी मिलिटरी हॉस्पिटल आसा 200 मिटरांत सावंड प्रोहिबिटेड आसा हे सगळ्यो गोश्टी धाब्यार खुटयाळा लायल्यो म्हणटा आमी आमच्यान एक कोंकणीत म्हण आहा काडलें आनी खुटयाळा लायलें अशे परिस्थितींत सद्या सरकार काम करता म्हाका विचारपाक जाय हो भाऊसाहेब बांदोडकार जो ग्रावंड ज्या ग्रावंडार भुरगे खेळ्ळे नॅशनल लेवलाक पावले इंटरनॅशनल लेवलाक फुटबॉल खेळ वचून तो ग्रावंड तुमी कित्याक म्हणून उडयलो हो स्टेडियम कित्याक म्हणून उडयलो आनी त्या नंतर जे एश्युरन्स ह्या हावजांत दिल्लें हेचेर रिजोल्युशनां आशिल्लें हाजेर ह्या हावजांत कॉलिंग एटेन्शन आशिल्लें 0 आवरां हो इश्यू आयला जे एश्युरन्स हावजांनी दिल्लें तें कितें जालें हाजे आमकां आन्सर दियात आनी हो ग्रावंड एटलिस्ट तुमी आतां कांय करूं शकना जाल्यार 2 सायडीन 2 बॉल आमदारूच घालतलो 2 जर गोल पोस्ट घातले भुरग्यांक खेळपाक तरी मेळटलें आज ताजे सायडीचो जो ग्रावंड आसा पंजीम जिमखाना द टॉपमोस्ट ग्रावंड विदीन द विसिनिटी ऑफ गोवा तूं मुद्दम पळया वचून जाय जाल्यार हे दोनूय ग्रावंडार आमी खेळ्ळ्या हांव स्वता खेळ्ळां अप टू रणजी लेवल पर्यंत खेळ्ळां आनी वायट दिसता आज हें अशें सिटी पणजी आसून अशें कित्याक जालें आनी त्या खातीर हांव स्पोर्ट्स लवर्स म्हणून आमचे मुख्यमंत्र्या कडेन आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन मागता बेगिनात बेगीन हेचेर कितें तरी हें करचें आनी आमदाराकूच सांगा 2 गोल पोस्ट घालपाक जेणे करून थंय प्रॅक्टीस तरी जावपाक जातली संतोष ट्रॉफी ड्युरांड फुटबॉल जालें अंडर 14 लीग जाली लीग हांव कितें उलयता हांव लीग जाली आनी आमी येताले थंय आमी खेळ्ळ्या थंय क्रिकेटूय खेळ्ळ्या
मॅट मारून तुम्ही खेळ्या स्पीकर सर तुम्ही आमच्या बरोबर खेळटाले तुम्ही पिचोले क्रिकेट क्लबा खेळटाले आणि तुम्ही त्याच ग्राउंडार येताले दोन्ही ग्राउंडार आणि आम्ही ते विसरू शकना आणि ह्या फॅक हो टमाचो हो फॅक एंड आसा पळय एटलिस्ट आमदारान तरी थंय 2 गोल पोस्ट घालचे आणि थंय भुरग्यांक खेळपाक दिवचे टायमींग स्पीकर सर 0 ओव्हराचे बरें भाशण ऐकलं आम्ही आमच्या सुदीन ढवळीकराले सारकी ताका तडप हा भाऊसाहेब बांदोडकराची नावाची बरें दिसलें की भाऊसाहेब बांदोडकराचें नाव घेवन तूं ग्रावंडाचो इशू घेता केन्ना आवाज केलो तुवें ह्या विधानसभेन तो ग्रावंड फुडें वचपाक जाय म्हणून भाऊसाहेब बांदोडकर एक मिनिट हांव उलयता मागीर तूं उलय मागीर उलय आतां इलेक्शनाची याद Hello, Minister. Hello, Minister. 1 minute. 1 minute. इलेक्शनाची आतां याद आयली ताका इलेक्शन रिझोल्युशन घेतला तुवें जाहीरनामा तुजो एमजीचो जाहीरनामाचेर आसा तें Abo. आसा Abo. Under rules system of the rules of the procedure and conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the city house by 15 minutes. अरे तुज्या एमजीच्या जाहीरनामाचेर हो ग्रावंडा बद्दल आसा कितें काय तुका आतां इलेक्शन म्हणून आयला तडप आतां कांय ना तो चान्स तूं दवरूच नाका आमी जाणात आमी करून घेतले हांवें तेजी नोंद घेतलेली आहा भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणटा बहुजन समाजाचो जसो आमचो प्रमोद सावंत आहा तसो कळ्ळें तुका आनी गोंयान सरकार आमचें घेतलें बहुजन समाजाचें तूं तसले इशू काडून तूं इलेक्शनाक वोट मेळटलो म्हणून इलेक्शनान हांव खेळाडू म्हणून काडलो खेळाडू आमी खेळाडू तूं खेळाडू जावंक शकना पण भाऊसाहेब बांदोडकराचो जो ग्राउंड बांदला तो आमी मेंटेन करताले बरो दवरताले कांय भिवू नाका तुजो नोंद हांवें घेतलेलो आहा स्पिकरा सांगून थंय खेळ्ळा म्हणून Member, Srinara, and Clafasio, it is joint 0 hour. Huh? Yes. Thank you. Sorry, Wilfred Disa. दोघांनी be a joint 0 hour. The matter is same. Calling it. The matter is same. Then you allow one, you don't allow the other. You can't say joint 0 hour. 0 hour has to be mentioned, Mare. It has to be mentioned by the MLA, by the member. How can two people mention the same thing? स्पीकर सर Calling attention and Kuriata. तुमचे बरेपण तुम्ही दोग जाणां दिला 0 hour रूल खंय No, हे कितें आहा ताजे बरेपण हे ना बरेपण न्ही हे कॉलिंग अटेन्शन कन्वर्ट केला 0 hour. बरेपण कसले बरेपण आसता स्पीकर सर हे बरेपणाचे बरे आहा सेटिंग मरे बरेपण कशें आसूं शकता See, there is no rule for 0 hour. It is just a mention. Fear and anxiety in the minds of the people and general public on the news of the increasing NPAs in various cooperative credit societies as reported in the media, wherein 2 leading banks have already gone into liquidation and the innocent depositors cannot even withdraw their money earned savings in emergency situations due to restriction imposed by RBI and the actions government intend to take. Speaker sir, if you go to see, or issue right from 2012 Sankadita issue. Cooperative societies are. And I was always charging the ruling side that they are going to finish these banks. The latest is Goa State Cooperative Bank. When the chairman has already been set, his appointment has been set aside by the High Court. So all these cases are creating doubts where your ruling side is involved. Goa State Cooperative Bankacho chairman pade ha. So ata where he came from the parent bank and was appointed here. He's already set aside there. See, all these things are setting a wrong message to the state. Kiti म्हणू that banks can be, observe. म्हणजे ते बँकाचे पैसे गोरीब लोकांचे पैसे उबारो मेळटाय म्हूण आनी कांय जायना म्हूण एक्ट पासून आमी आतां एक्ट पासून हें करपाक गेला अपग्रेड करपाक गेला वी आर अमेंडिंग द एक्ट बट वॉट अबाउट एक्शन ऑन द प्रिवियस फेलोज the persons who have defrauded these cooperative societies, तेजे कांय एक्शन नासतना तुगे अपॉइंटमेंट आहा तूं अपॉइंटमेंटाचे पयलीं काड्यान उडय तेका काड्यान उडय there is see it is public money we are raising these issues हांव तुमकां
Speaker sir, right from you check the records of the house, from 2012 एकलो मनीस हांव बँकाचे उलयतां आनी हांव सांगतालो हे बँक काबार जाताय म्हूण कॉपरेटीव बँक्स काबार कोत्ताय म्हूण तुमी कोण एटेन्शन दिना आज लेटस्ट पळय आहा हें आज लेटस्ट दीस इज जस्ट लास्ट मंथ लास्ट 2 months बॅक एपेक्स बँकाचो चेअरमॅनाचो इशू जाला अजून देखून तुमी घुसपायताय तितून एक्शन ना कोणाचेर आतां NPAs आहाय सी दीज आर विजनरीज बँक जाला पयर इशू तो म्हणतो फाल्यां तोलो क्वेश्चन ऑल दीस आर क्रिएटिंग मोर एंड मोर कन्फ्युजन एंड एंड ऑफ द डे बारीक लोकांचे पयसो आहा थिंगा people who have saved 1 lakh 2 lakhs those small people are there look at our bank now kurtori madgaon urban कितें जालें तेंगे पयस देखून आजून देखून मेळ्ळो नाय सी वी हॅव बीन कंटिन्युअसली नाव NPAसांचे कितें कोत्ता तूं नाव हांवें इशू रेज केला बँक्स आर गोईंग अंडर NPAs एंड वॉट एक्शन यू इंटेंड टू डू आय वूड लायक टू नो so that there are no more cases. See, we are highlighting, look, but one more issue, I am taking this as a medium also to say, look, but besto deposit kotta paiso, ek interest mais meta mun, te interest acheri tumge check na, to kon 10% interest dit munta, kon 12% interest dit munta, te bade sincerely ek sado manis hoita and bank and deposit kotta, which bank, cooperative banks, multinational banks, who have no office also here. All these issues are very important. So I'm the raise करता है कि देखो सामान्य मनशा बारीक एक सामान्य मनशा के लिए पैसे आए दिनों. So now what action you contemplate to do? I would like to put on record what action you are going to take on these NPAs, what you are going to do on the previous banks, previous cooperative societies which have been defrauded, and what action you are going to take as far as multinationals are concerned. One minute. Wilfred sir. Sir. विजनरीज कोऑपरेटिव सोसायटीज हे मुगले 2 ब्रांचीज आहे मुझे कॉन्स्टिट्युएंसी इन लोतोली एंड इन माजोर्डा आनी ही इनकॉर्पोरेट जाल्ली 16 May 1999 आनी 2009 इतले 3 जाण डायरेक्टर अरेस्ट केल्ले फॉर गिवींग फेक लोन्स तेन्ना स्कॅम जाल्ले 5 crores 48 lakhs तेजी आज पासून इन्क्वायरी जाल्ली ना स्पीकर सर फ्रॉम 2012 2013 ही सोसायटी ह्यूज लॉस जाले एंड एज पर स्पेशल रिपोर्ट ऑन 11 to 12 सोसायटी इज अलाउड टू कंटिन्यू द ऑपरेशन स्पीकर सर हेजे लास्ट ऑडिट रिपोर्ट जाल्लो 2017-18 आनी तेन्ना हेजेर बरो लॉस दाखयल्लो आनी हे टेन्युअराक सगळे डायरेक्टर रिजायन जाले फकत एक चेअरपर्सन म्हणून ग्रेसी वाज हे एकटे रावले आनी एकटे हेजे सगळे पयशे कलेक्शन करपा लागले आनी जेन्ना मॅच्युरिटी जाता तेन्ना हे एकटे चेअरपर्सन सायन करून चॅक दिवपा लागले ते चॅक्स बाउन्स जाता तरी लोकांक कळ्ळें हितूं पयशे नाय म्हूण आनी तेन्ना लोक चाडवलो आनी आमकां मेळो लागलो मुजय बोगले येयल्लो रेजिनाल्डा लागता चर्चिलाकूय लागता फिलीप नेरी लागता आमी सगळे आमचे बोले मेट्री आमी मिनिस्टरा मेळ्ळे सोसायटी मिनिस्टर आनी मिनिस्टरान सगळ्या आपयन मिटींग घेयल्यो आनी तांकां सांगलें ऑडिट रिपोर्ट करपाक पूण फ्रॉम 2018-19 19-20 हेजो आज पासून रिपोर्ट जाल्लो ना हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं हेजो रिपोर्ट बेगीन करचो आनी हूंय कितें आहा आनी लोकांक कितें मेळटलें कितें तें तुमी दाखोवन दिवचें स्पीकर सर डिपॉझिटर्स हेंगेल्यो जायत्यो चॅको जायत्यो चड चॅक्स बाउन्स जालो आहाय आनी हेणी एकल्यान सिंगल पर्सनली तेणी पुलीस स्टेशनाक केसीस घायल्ल्यो आनी कोर्टान ऑर्डर दिल्ली हेचेर नॉन बेलेबल वॉरंट काडून तांकां अरेस्ट करपाक हेजेरूय पुलिसांनी कांय एक्शन घेतलें ना ते मागता मिनिस्टराक हेजेरूय कितें एक्शन घेवपाक Because the visionaries bankache one small thing. They are asking for the depositors are asking whether you could give some assistance and help them. Thank you almost about 35 crores ki zada hai thank you loss 35 to 40 crores. So we'll ata assistance. There are a lot of avenues for the government to help such type of banks where really small people are. Thank you 40 crores hai. तेंगेले एटलीस्ट प्रिंसिपल अमाउंट तेंगेलो कोण कितें तांकां हेल्प करपा मेळटा वेर देर सम मनी कूड बी रिकवर्ड ऑफ देयर्स इन द सेन्स दॅट
See, there are deposits. There are deposits of 2 lakhs to 35 lakhs. Some 4 lakhs to 60 lakhs. Different types of people who have invested money. At least 50% of their money can you recover and give them, because they are genuine people. Some of them have put their lifetime savings. The bank is gone for a toss. You are not taking action on them. तुम्ही त्यांचे काय ॲक्शन घेनाय ती तुमगे चूक. आतां ॲक्शन घेना जायन हेका तुमी कितें कोण डेपॉझिट कोन कितें कोन तांकां हेल्प करूं शकताय. एटलीस्ट 50% of their money. Government has got from the center money to help people who are in distress due to COVID. Can they be helped? It's a very genuine demand where those people can be helped. Thank you. All design idea. 40-50 crores kit loss sada. For around 40-50. I can't tell you the figures because the audit kelna. 2018-19 something audit kelna. I can't tell you the exact figure. Now what I'm saying is, can you assure us that you're going to deposit some money for them, help them somehow, and see that their principal amount, forget about the interest. Interest can be worked out later on. At least their principal amount can be given to them, because they are 100% out of 100%, 80% genuine people. Can something be worked out? You're not taking action. So just do something and assure us that you're going to help them and get their issue settled. हे हेजेर हांवें क्वॉलिफिकेशन घातल्या म्हाका येयलें ना. हे हेजेर विजनराचेर प्रॉब्लेम कितें जाला 2012 तुगेले कुट्टोरे तेमचे सोसायटीचे बँक जे आशिल्लें फ्रॉड जालें 2012 लोतोली करेक्ट लोतोली. आनीक माय कालीग बाब रेजिनाल्ड म्हणटा आपण हे हावजांत केन्ना इश्यू घेतलो. एक पावटी हावजांत इश्यू गेलो जाल्यार 2012 to 2020 पासून कॅश चल्ली ती बँकां. एक पावटी इश्यू जावन तें बंद जावपा जाय आशिल्लें. 2012 फकत 5 करोडाचो प्रॉब्लेम. आतां थिंगा जाला नियरली म्हणटा 48 करोड. प्रिंसिपल एमावंट तेंचो नियरली 40 करोड. सो हांव म्हणटा कितें, समज हे आतां पयशे खूंय गेले, जमनी वयल्यान गेले खूंय गेले पयशे कोणें तरी ते हायले. त्या पयशांचेर जबाबदारी जावपा जाय. जो बारीक एक आपल्याक एक मिनोट करून ते बँकांत पयशे घालपी ते आज थोडे सुसायड जालो. लोक सुसायड जालो. म्हाजो एक बायल सुसायड जाली आनी सुसायड जावपाचो लोक. हांव कितें सांगूं सोदतां मिनिस्टरा कडेन, जेन्ना तुमकां कितलो पयसो कितलो 100 करोड कितें येयलो, कितलो येयलो 300 करोड येयला. तितले एक 38 करोड ताका प्रिंसिपल तरी मारी तितले तरी काडून दिया मरे त्या लोकांक. 48 करोड जाता तें प्रॉब्लेम सोल्व करपाक. आतां कोणें हायले ताका तुमी दवरिना. जे तांकां हायले ते सुसेगाद आहा, प्रॉपर्टी घेवन आहा. थोडे पासपोर्ट आमी तेन्ना आडान दवरल्या पासपोर्ट दिल्या ते पळोवन गेल्या. अजुनूय आहा ते लोक. त्या लोकांक तुमी अरेस्टूय कोना, कांयच कोना, कोण कांय कोना. सो हे लोकांचे पयशे म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष मारपाचो. आनी जे 300 करोड येयल्ले आहा तितले तरी एक बाबा 38 करोड तेमचो 48 करोड कितें आहा ते प्रिंसिपल आहा तांकां दिवपा मेळटा ती. कित्याक बारीक समाजाचे ते मिनोट करपाचे पयशे ते. देखून हांव मागता, हांवें क्वॉलिफिकेशन घातलें जे मी क्वॉलिफिकेशन हाडलें ना तुमी. इट्स अ व्हेरी सिरियस मॅटर. 2012 तर हे हांव सांगता लोतोली तर बँक फ्रॉड जाले. 2020 पासून केच चल्लें. कितको चलयलें तुमी तें? कित्याक दुसरी ब्रँच उगडपाक दिली कोलवा माजोर्डा? कितें कारण तें? कित्याक एक पावटी 2012 तरी आवाज जालो. हावजान सांगलें कायदो बंद करपाचें. हे हावज जेन्ना एकल्याक आमी इलेक्ट कोता, गांवचे कितें प्रॉब्लेम आहा ते हाडपाक, तेन्ना गांवचे प्रॉब्लेम तेणें माय कालीग रेजिनाल्डान म्हणटा तो आमी हाडलां. हाडलो जाल्यार मुखार केस चल्लें बँक. आनीकूय केस पयशे घेतलो. 5 करोड तो 38 करोड जालो. 40 करोड जालो प्रिंसिपल बानी. सो हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन 300 कोटी जे धाडले आहा तितले तुगे प्रिंसिपल मानी तरी पोतून दिया तुमी. इतलें म्हजें मागणें. आदरणीय एलेक्स बाब रेजिनाल्ड विल्फ्रेड डिसाळ आणि चर्चिल बदमम आज 0 वर्साक जो विशय मेन्शन केल्लो आसा त्या संदर्भात हांवें नोंद घेतिल्ल्यान आसा. आनी म्हाका दिसता
एलेक्स बाब रेजिनाल्ड हाका सगळे काही गोष्टी खबर आसा. ह्या संदर्भात म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान आमी गोवा स्टेट जो एक्ट जो आसा, कोऑपरेटीव एक्ट जो आसा, तातूंत भितर आमी एक अमूलगर असो अमेंडमेंट हाडिल्लो आसा. हें तुका सगळें खबर आसा. लास्टूच असेंब्ली सेशनान तो पास जाल्लो आसा आनी हे सगळे काही गोष्टी जे कितें हाडिल्ले आसा ते फक्त हे सगळे डेपॉजिटर्स जे आसात तांकां प्रोटेक्शन दिवपा खातीर हाडिल्ले आसात. तातूंत भितर पयलो एक विशय आसा जो 20B सेक्शन आमी इंट्रोड्यूस केल्लो आसा, तो डेपॉजीट प्रोटेक्शन स्कीम, ज्याच्या अंतर्गत अशे जर काही जर प्रॉब्लेम्स जर आयले जाल्यार ते आमी थोडेशे तांकां रिलीफ दिवपाक शकता. दुसऱ्या संदर्भात तुवें NPA म्हणिल्ले आसात. NPAच्यान भायर सरपा खातीर आमी OTS स्कीम म्हणून गेली 9 म्हयने आमी हाडिल्ले आशिल्ले आनी तरी आसतना अप टू डिसेंबर पर्यंत ताचें एक्सटेंशन आमी दिल्लें आसा. इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मॅनेजमेंट. जे चर्चिल बाबान म्हणिल्लें आसा की 2012 हो जो प्रश्न जो उपस्थित जाल्लो आशिल्लो, आज 2021 आमी पावले. ऑलमोस्ट वी आर रिचींग टू 11 years. Minister, 1 minute. Under the system of the rules of the procedure and conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 15 minutes. 11 वर्साचे कारकिर्दीन भितर एस्पेशली आय एम टॉकिंग अबाउट द विजनरी, जो तुमी दोगांनी विशय केल्लो आसा. आमी टायम टू टायम द कोऑपरेटीव डिपार्टमेंटान नोटीस पब्लीश केल्ली आशिल्ली नॉट टू डिपॉजीट ऑर नॉट टू मेक एनी बिझनेस इन दीस विजनरी बँक. तरी आसतना हें सगळें करून सुद्दां खुबशे डेपॉजिटर्सांनी तातूंत बँके भितर त्या कोऑपरेटीव फिल्डा भितर वेव्हार केल्लो आसा. ही आमची चूक न्ही. यू कॅनॉट ब्लेम टू द गव्हर्मेंट. सेकंड थिंग, थर्ड थिंग तांणी म्हणिल्लें आसा की जो प्रिंसिपल अमावंट आनी तो 300 कोटीचें उलयता, आय कॅनॉट गिव अ एश्युरन्स ऑन दीस फ्लोर दॅट वी आर गोईंग टू गिव द प्रिंसिपल अमावंट फ्रॉम द गव्हर्मेंट ट्रेजरी. बिकॉज ते कारण अशे तरेच्यो फाल्यां सकाळी जर आनीक जर कोऑपरेटीव क्रेडीट सोसायटी जर आसल्यो जाल्यार खंयचोच गव्हर्मेंट फाल्यां सकाळी तुमी सुद्दां गव्हर्मेंट जर फॉर्म जर केलो जाल्यार इट इज नॉट पॉसिबल. काही गोष्टी डिमांड करत आसतना ताका मर्यादा आसा पळय, तितलेच महत्वाची गोष्ट आसा अशें म्हाका तुमकां सगळ्यांक सांगन दिसता. पूण जे विजनरी संदर्भान ज्यो काही गोष्टी आसात, तो ऑडिट रिपोर्ट आमी करपाक जाय, त्यो आमी फूल स्विंग हांवें ताजेर लक्ष घातिल्लें आसा. हांवें म्हजो प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता 18-19 जो ऑडिट रिपोर्ट जो आसा तो ऑडिट रिपोर्ट आमी ऑलरेडी तयार केल्लो आसात. फक्त 19-20 आनी 20-21 ताचेर डेपॉजिटरांनी डेपॉजीट कांयच करूं नाशिल्लें. तो विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम ह्या सगळ्या गोष्टीचेर आमी नियाळ घेतले आनी FIR ऑलरेडी लॉन्च जाल्ले आसात. पुलिसांनी खुबशे कल्प्रिटांक अरेस्ट करून तांकां ऑन बेलाचेर सोडिल्ले आसा. कारण जरी नॉन बेलेबल सुद्दां जर सेक्शन जर लागिल्ले आसले तुमकां इट इज नॉट इन द हँड ऑफ गव्हर्मेंट, इट इज इन द हँड ऑफ द कोर्ट आनी कोर्ट हॅज गिवन दॅम अ बेल. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न आसा. पण डेफिनेटली ह्या कोऑपरेटीव सेक्टरा भितर आज बऱ्योचश्यो काही गोष्टी अशे मुखार जावचे न्ही, फटींगपणां जावचे न्ही म्हणून आमी बरेचशे कायद्या भितर आमी बदल घडोवन हाडिल्ले आसात. तुम्ही जे केल्ली मागणी जी आसा ती हांवें नोंद करून घेतिल्ली आसा. पूण म्हजे परीन ह्या सगळ्यांक रिलीफ दिवपा खातीर म्हजो प्रयत्न आसतलो अशें म्हजें ह्या हावसाक एश्युरन्स आसा. स्पिकर सर, जेव्हा आज मिनिस्टर म्हणटा सारकें म्हणटा तो, ताणें आवाज केला तो 12 आनी 12 आवाज केला. कोण तरी 12 तरी आवाज केलो ह्या हावजान. जरी तरी कोण तरी त्या बँकाक गेलो कायदो त्या बँकांचे कोण आहा तेमी घेवपाचे न्हू ते पयशे, तांकां सांगपाचें न्हू. 2 जाणां खबर ना. गुन्या ऑफिसरां तो तुमचे जे पळय बँकीत कोण आहा तुमचे पळय हे पळय आहा सोसायटीचे कोण आहा तेमचो गुन्यांव जालो ना हो, लोकांचो गुन्यांव. गुन्यांव इतलो की दॅट ऑफिसर्स आर डायरेक्टली इन्वॉल्ड लोकांचे पयशे मरे ते. सांग मरे ऑडिट केलं ना अजून देखून ऑडिट केलं ना. सांग मरे अजून देखून ऑडिट केलं ना. सी बिकॉज ऑफ दीस थिंग्स मोर अँड मोर बँक्स आर गोईंग ऑफ द हुक अँड पीपल आर एस्केपिंग. Pointing out he is right. There has to be some methodology under the rules to run the house. Yaki that discussion, even the 0 hour mentioned, 3 people are mentioning, however important the issue may be. Is it a parallel discussion or half an hour discussion? In 0 hours. Fear and anxiety in the minds of people of Mulem Paroda regarding illegal land filling in survey number 100/1 at Kurpe Agram Road in Mulem village, thus causing dangerous of the life of 3 families residing in old mud house because of flooding of rainwater in their house due to said illegal
landfilling. The measure the government will take into matter. Speaker, sir, March 2021 जे इल्लीगल लँड फिलिंग जाल्लें आनी जेन्ना पंचायतीन कंप्लेंट केल्लें हांवें कंप्लेंट केल्लें कलेक्टर ऑफिसाक पूण कांय एक्शन जालें ना आनी मागीर पावसा जुना म्हयन्यात जुना 9 तारखेर पावस जोडो आनी तेंगे आख्खें घर बुडोलें मागीर तलाटा येयलो मामलेदारान 2 पावटी इन्स्पेक्शन केलें पूण एक्शन कांय जालें ना सो मागीर आमी लेबर काडून तांकां सकाळीं 5 वरांचेर तेंगे घर बुडटा तेन्ना जुना म्हयन्या 9 तारखेर आमी तांकां उदक रिलीज करून दिल्लें आनी सगळे पेपरार बी येयल्लें पूण मामलेदारीन तूं कांय एक्शन जालें ना सो मागीर आतां हांवें परत कंप्लेंट करून पोर आतां ऑक्टोबरा 9 तारखेर पोर पावस जोडो भरपूर पावस जोडो आनी परत थिंग बुडोलें मागीर हांवें फोन केलो कलेक्टराक मागीर तेणी आफ्टर 1.5 वरान फायर ब्रिगेड पावली पूण फायर ब्रिगेड पावत म्हळ्यार लोकांनी आमी थिंगा उदक सोडें नाजाल्यार आनी तेंगे घर बुडपाचें स्पीकर सर हांव मागोता आमगे सीएमा कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन हेजेर कितें एक्शन जावपा जाय जे इल्लीगल फिलिंग करून तेंगे गरीब मनशांनी जे मातये घर बुडटाय कोण मामलेदार तेंगे एक्शन घेवन आज पासून रिजल्ट कांय ना आनी आमी लोकां जेन्ना रस्ते कोता इल्लीगल तेन्ना आमगे पेपराचेर येता MLA इल्लीगल हिल कार्टींग कोत म्हूण आनी हे कोण ऑफिसर दिताय हांवें इन्स्पेक्शन मागिल्लें पूण इन्स्पेक्शन कोण ना पूण पेपर येता MLA इल्लीगल हिल कार्टींग कोत म्हूण जेन्ना लोकां रस्तो कोत तेदोणा इदोर मात काड्यात जेन्ना इल्लीगल फिलिंग जाता तेदोणा कोण एक्शन घेयना सो हांव मागोता आमगेले सीएमाको पासून आनी TCP रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन मातशें म्हाका हेजेर सायड इन्स्पेक्शन जाय मॅडम सो इतलें मागोता स्पीकर सर There was a complaint that was received from Sarpanch of village Panchayat Paroda dated 18 Feb 21. So I think the answer that the Honorable MLA has given is not correct. He says there was no action taken. But according to the reports I have here, proper action was taken and the case was also disposed on 11th of June 21 after all the checklist was obtained from the departments. Now the recent development, I've also got a report here from the Mamladar saying that the above waterlogging was not due to any land filling in survey number 100/1 of the Kurpem village. Further, the Mamladar of Salside Wide letter dated 12th October 2021 addressed the Sarpanch of VP Paroda and has requested to carry out expansion and proper maintenance of the drain to avoid such situations. So I think what the MLA has said is not correct. The department has done its job. But as per his request, I fixed an inspection on Thursday at 11 a.m. at the site with all the concerned officers. Because sir, माझी 1 मिनिट दी म्हाका तांकां ते पळय रिपोर्ट दिला आमगे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आतां रॉंग दिला मामलेदारान इल्लीगल फिलिंग जाल्ला म्हणटा इल्लीगल फिलिंग तो जाल्ला जाल्यार हांव आतां हे हावजान रिजायन दितां आनी इतल्या लोकां वजेर Speaker sir, तेणी पंचायतीन कंप्लेंट केला सगळ्यांनी कंप्लेंट केला म्हळ्यार कोणी एक्शन घेयला ना आतां तुका रिपोर्ट दिला ती इल्लीगल फिलिंग जाल्ला म्हूण इट इज सॅड सॉरी टू से Speaker sir, I visited that myself the site. Not now, but on the previous complaint when he had made, I personally visited the site too and there was nothing. But just to clear matters up, I fixed an inspection on Thursday at 11. The House is adjourned up to 2:30 p.m.